Sorvesporak vakani, taron moi ma podvi, tace nirnoi sahatvik, tacho kornio nyai, Sorvesporak devan, rasvorki hatan getli, Sovisante charotsna, देवातीतात्मकांनी बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोडपोतवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोगूड अपराध. ह्या पासत बागेवून सदांच सांकवाद मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपोतवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा तुझ्या आपणायलेल्या भुरग्यांची बोडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें थोन्नारपण नव्यान आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची खुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सोर्गींचो उतराबरतो संतोश आमकां खरीपणी मेळटलो म्हूण बरमाचो बाळगून त्या पुनर्जिवनपणाच्या दिसाक अत्रेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. दंडदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपूंच पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगोस्त्रां पिसून काडलीं आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बडखणीन घाले आनी तांचे बरे भाशेन राखण करात म्हूण बडखणीच्या राखणदाराक फर्मायले. हुकुमाक प्रमाणें तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी ताचे पांय कोरांट्यांनी घालून घोट केले. सुमार मोदयांनीर पावलो आनी सिलास मागणें करताले आनी गायन करून देवाक वाखाणटाले तें दुसऱ्या कैद्यांनी आयकलें. अवचीत एक व्हड धोणकाम जाली आनी बंदखण बुनयाद सयत हल्ली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगळ्याच्यो सांखळ्यो पडल्यो. जागो जावन बंदखणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जाल्लीं देखलीं आनी कैदी पळून गेलो म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलोन व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलोच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हळें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेसूचेर बाबार दवर आनी तुका तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें.
तेन्ना ताका आनी ताच्या घरान आसलेल्या सगल्यांक सोमयाचें उतर तांणी परगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांचीं चोवणां धुलीन आनी थंयच्या थंयच ताणें आनी सगल्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बावाट दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगल्या ताच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाचें उतर हें: जाबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. आनी एक फावट: तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिन वाचतां. तुज्या दुतां मुखार तुजें किर्तन गायतां. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करतां. जाबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोपता परस व्हडतें तुजें नांवान तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका दिरान बरलय. जाबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेसू म्हणटा हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोद शिकयतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसान म्हळें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचे शिमेता. तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां खोंतीन भरल्यात. तरी आसता हांव तुमकां सोद सांगतां, हांव गेलों जाल्यार तुमकां आडवाचें. हांव वचना जायन जाल्यार शारोती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक ताणें म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनी पळोवचें नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलूक आनी सिलासाक ते दांड्यांनी मारतात आनी बोडखणीन उडयतात. पूण पावलू आनी सिलास बोडखणींत आसतना देवाक मागणें करतात आनी ताका कायोन आनी वाखाणटात. आनी ह्या मागण्या वरवीं एक भुंयकाम जाता आनी सगल्यो सांखळ्यो मोडटात, दारां उक्तीं जातात. देव तांकां तांच्या मागण्या वरवीं निवारता, वाटायता कोश्टांतलो. पावलू आनी सिलासा भाशेन आमी कोश्ट दोगदाच्या वेळार देवाक सदांच वाखाणुया आनी हें करूंक देवाची कोटाय मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू पवित्र आत्मो शारोती कसो धाडूंक बासावणी दिता. ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांक देवाक आर्गां दिवया आनी तें देणें आमकां फावो जावंक देवा लागीं मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा,
udarponan undo bituitão, Prituvindila munshavaoran kela, Tosa todo civita undo, Sasna sasnang devak soy soy, Sasna sasnang devak soy soy. Sarvespora srishticha rocnara, Udarponan daksoro betoitão, Dakvalindila munshavaoran kela, Tosa tolo atmik pimon, Sasna sasnang devak soy soy, Sasna sasnang devak soy soy. म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा हे पास परबेचे समरमणे वरवीं आमचीं काळजां स्वता संतोश भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्कोचो योग तुका दिसान दीस पेटोवन आमच्या असोक्त स्वयंभांत नव्या जिविताचें बोल वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण देख करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडट्या दबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो लांब यूग सोंपलो. निबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नांदार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गेचे सोद दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार बोल्ल्यात तुझ्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवीं येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमियाक जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरा. मावळताचो गोड परगोटुया सोम्या जेसू तुझें मोरण आमी समोर रमता तुझें पुनोर जीवनपण आमी परगोटा तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगता तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेगता. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेपतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळे स्परा आखे प्रितुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑसवर्ल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तान तुजे पोरसोलेक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिबोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागिबोन दंडुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सोगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळे स्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबुंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमयाचे सुक्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडी, भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोमया जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेवणाचे वेळी तुवें उंडो मोडलोय. तुज्याच त्या मासान तो बोदोलोय. कालसिंतलो दाकां रोस रगत सायज केलोय. उपरांची सांग पियोंक दिलोय. ये ये जेजू मोगाळा, ये ये जेजू दोयाळा. ये ये कुरपी सागोरा, दोनया बागीवंता. सर्वेस्परा प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमची सोडबण समोर म्हणून आमी तुका गोवाचो उंडो अंदाखांचो सोरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या बोवा मलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गोरसांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सोलामती पावय. हें आमचें मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सगळेच तुमचे सोवे आसूं. सोडपत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटां. देवा बाप्पा कार्गां दिवया आमी. देवा बाप्पा कार्गां दिवया. अर्गां दिवया आमी, अर्गां दिवया आमी. देवा बाप्पा कार्गां दिवया. जेजू क्रिस्ता कार्गां दिवया आमी. जेजू क्रिस्ता कार्गां दिवया.
अर्गां दिवयामी जेसु क्रिस्ताक अर्गां दिवया पवितात्म्यांक अर्गां दिवयामी पवितात्म्यांक अर्गां दिवया अर्गां दिवयामी पवितात्म्यांक अर्गां दिवया त्रिएक देवाक अर्गां दिवयामी त्रिएक देवाक अर्गां दिवया मोगाळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात्यो आनी आमचेर भरपूर बेसांव होतो आमेन.